estado tú quieres? Tú me has olvidado, bueno, que va a que con alguien lo que va a vivir tú ya, nada que me hay que dar la mano. Oh, sangote, yeah, I'm getting for cards or dying cholta, eh, to get kaina, porque and to get personal kaina. अरे बाबा चचिल बाप तुका केन्ना सर म्हण हांव तुका सदां चचिल बाप मोटा उलयतो जायते हा हिंगा आतां तुका लागू हांव हिंगा कितू सांगो सगळो तुका खबर आसा तुवें म्हाका पयस दवरल मरे आं कित्याक तें तुगे तुगे चेडवाक विचार हांवें गाडी मान आसा त्या दिसा राती गाडी मान आसा म्हजी गाडी मान म्हणजे हांव 3 वरां जेवटो ना तुगे चेडवा गाडी मारता चचिल बाप तूं म्हाका सांग आं हांव कितें म्हणटा हांव तेदोसो पयस आहा हांव तेदोसो पयस आहा आं सांग आयकता पयस राव रे पयस राव पूण तूं केलें म्हगेलें काय जालां वो आमी तुगे काय आयलां तुमी काय जालें सो हांव कितें म्हणटा आय हांव कितें म्हणटा म्हजे आटेक ये नाका कित्याक म्हाका म्हाका थोडो रिस्पेक्ट आसलो थोडो पय रे तुका हांव रिस्पेक्ट दिना म्हूण तूं आतां तूं हो वायरस पूण घालता तेजेर म्हाका आजी चान न्हू चचिल बाब हांव आयात कितें जाता राग दोन नाका आयकता आयकता आय पळय हॅलो हांव सांग चचिल बाब नाल्ल फुलो नाल्ल फुलो तर नाल्ल फुलपाक उडपाचो फुलो फुलो मदीं कांय ना आम कपलां उडला नाल्ल ना आयचीत म्हणलें आयचीत म्हणला बरें म्हणला हे आम फकाण करताले बाबूशा काँक्रीट आहा कितें आयले काय मो हे म्हणलें हांव ना म्हणा अरे इतलेंच मुगे हांव इतलें म्हणा हांवें तें फकाण करतालें हे सिरियस कांय ना हिंगा तुवें म्हाका केन्ना दुखयल ना हांवें तुका केन्ना दुखयल ना हांव इचात न्हू त्या कोडे हांव त्या कोण इचात न्हू ओके आरे तो आनाक तुका कितें जाला तुगे तुकले सारके ना कितें उलयतो कामय केलें हे भाशेन उलयता आतां भायर लोक ओके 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 हांयें चचिल बाब आतां तुका एक धाकटें अशें क्वेश्चन विचारता हांव म्हाका सांग हांव धाकटें अशें हांवें कितें बरयलां न्हू उलयलां तूं मुगे बायले भयणी आपयताय घराको तापयताय सोडा बर आख्खो गोंयचो वारकीचो तुजे कमेंट मारता तेदो तूं तें कोण विचारपाक वयता हॅलो हांवें कोणाक तापयलां तुगे बायले तुवें दोन पार्ट आपय त्या खांच्यान दोन तेका तापयलें ना चचिल बाब सांगू तुवें म्हणजे बायले दोन पार्ट घरा कोण तुवें झांक्या बसय तुवें तेका तापयन धाडलां हेज्या पयलें हांवें तुका कांय म्हणासण तेदो हांवें फातिमा कोण विचारलें म्हगे बायल भुरगें बायलें आनी व्हड भयणी बाब कितें आपयणा तापयत काय म्हणू तुगे रुमा बसय तूं तेका झांक्या दोन तुवें तेका समजायन धाडलां तेदो तुवें सांगिल्लीं आपूण कितें दाखोवपा तें तेका दाखयचें काय मो आनी तेदो तेणें तुका विचारला तूं आपणा एक गोवा धमकी दित काय मो अरे ओय तुवें सांगी धमकी दिली दाखयची काय मोठी तेका हांवें सांगिला तुगेले बायले कोणें चड उलय ना म्हणजे कित्याक आज पासून तुवें मदत वच काय ना म्हूण आनी म्हाका कितें करपा ना म्हूण पूण तें सांग म्हूण आयकोन बरोवन जाय तूं ना तूं म्हाका सांग म्हाका फोन करून आज तुवें कितको फोन मारलो आनी दिलो नासतणो म्हाका फोन करून अरे आनाकडेन कितें जालां आपणाको उलय बायले भुरगीं हाडा तेंक बळ्या काय खबर आसना न्हू मागीर तूं तेंक आपय नाका बायल भुरग्यां म्हगे भयणां कांय ना म्हज्यान तुजे मोदें कितें कुवसाण जाल्या म्हज्यान तुजे मोदें आमच्यान उलोवन करून तूं बायल भुरग्यां हाड म्हणटा आमकां तिळक मारपा ना तूं तुवें तूं सगळे गोंयकार आपय ना न्ही चालो अशें करून तुजे कॉमेंट मारताय तेका तें सांग म्हाका कितें तुजें हांव उलयलां तुजें नांव कोण गेलें तितू गो तितू चोय चोय तितू हांवें तुजें नांव गेलें बाब आं आरे तुका तुका म्हणलें जाल्यार हांव नांव बरयतो न्हू बाब चचिल बाबान अशें केलें म्हणू
मग तें पळना म्हाका मग तें हांव सुबेचो लोक वचना म्हाका आनी तुजे मत दुस्मान कांय कांय ना अरे हांव चालटाना बरयना चालटानाचे बरयना चालटाना वाघ म्हण हांव हॅलो चालटाना वाघ म्हण हांव तेश कोन हांव तेकाय वागो मोठा तेणे आमगे शेतां कित केलें तेका लागोन हय ना हांयें तुका सांगिल्लो न्हू हांयें म्हणलो म्हणून फुलां ते एक गायल म्हूण तांबरा हांयें म्हूण ना म्हण तुका हे म्हाका तें सांग हांयें ना म्हणा हांयें वय म्हणा आनी तुजे तेजे बाब कितू जाय कॉमेंट मारता तूं तें सगळें आपयना निचाता म्हाका तें सांग हे तूं म्हजे कॉमेंट मारल्यार बरें जाव म्हणे म्हज्या तूं म्हाका धमक्यो दिता आतां